उत्तर गोव्याची प्रमुख बाजारपेठ असलेल्या म्हापसा शहराची सध्या अत्यंत दुर्दशा झाली असून स्थानिक आमदारांचं याकडे पूर्णपणे दुर्लक्ष झाल्याची टीका काँग्रेस गटाध्यक्ष विजय भिके यांनी पत्रकार परिषदेत केली। यावेळी समितीचे सुदीन नाईक, चंदन मांद्रेकर आणि महाबळेश्वर तोरसकर आदी मान्यवर उपस्थित होते। ज्या तरेन म्हापसा रोड आमी पळयता इलेक्शनाच्या पयलीं जे हॉट मिक्सिंग केल्लें त्या रोडाची 3 म्हयन्यान कितें दुर्दशा जाल्या पळय ती। आनी दुसरें आसलें की म्हापशान जी दुर्गंधी आनी गार्बेजाचो जो इवन 3 पटीन तेंच्यांनी टॅक्स वाडोवन सुद्दां गार्बेज टायम टू टायम कलेक्ट जायना आनी जाली जाल्यार गार्बेज रस्त्याचेर पडलेली आसता अख्खो दीस। And we see now recently that vegetable thing also came up and ते सगळें बांदकाम केलां रिसंट बांदकाम करपाचें आनी तांकां सांगलें की 3 दिसांनी दिता म्हूण ते कोणाक शॉपां दिता 6 दिसांनी दिता मात आजून काय सगळ्यांक पावोंक ना अर्द्यांक पावला आनी तेजी अशी थंय खातोड जाल्ली आसा आनी ते नुस्त्याचो बाजार आसा सो तेज्या खातीर खरें म्हटल्यार पळोवपा सारकें हेंच्यांनी कांयच केल्लेंच ना आसा।